आपल्यात मोड आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता कोतकोती ताळगा वयर उबारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता कोतकोती ताळगा आमी चोडलां तो देव सोड पोतविता बेबून पूण मोगान आयल्या ह्या वेळार पाय कोरगीर कोकाजाक चिंतया देव तुका एक मोगाचो नमस्कार पाय कोरगीर कोकाजाक चिंतया देव तुका एक मोगाचो नमस्कार. प्रितीच्या भावा भयणीनू तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अदीक करून मागुया जी आमची भावा भयणां कश्टांत आसात वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसो. मोगाळ भाव भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर क्रिस्ता काकूतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर. सोम्या काकूतकर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जेवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा इस्रायेलाच्या 3 व 4 खुनांक लागून हांवें निर्णय घेतलो तो हांव फाटीं घेवचो ना. कित्याक तांणी प्रमाणीक मनशाक धुडवान विकलो आनी गरिबांक वाहनांचे जोडयेक. असक्त्यांच्यो तकल्यो ती मस्तितांत आनी गरिबांक आपले वाटेवेली कुशीन लोटतात. म्हजें पवित्र नांव बश्टावून पूत आनी बापूय एकाच चेडवाशी आड पडटात. गहान कशी घेतलेली आंगवस्त्रां घालून दर एके वेदेशी न्हिदतात आनी आपल्या देवाच्या मंदिरांत दंड घालून घेतीच्या दुडवांचो सोरो ते पियेतात. तरी तांच्या दोळ्या मुखार हांवें अमोरितांचो नाश केलो. ह्या मनशांची उंचाय देवदार रुखा परी आनी शिदूर रुखा भाशेन ते मजबूत. उंचल्या फळां आनी जमनींतल्या पाळां सयत हांवें तांचो नाश केलो. हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली भायर काडलेली आनी अमोरितांचो गांव तुमी तुमचे स्वाधीन करचे खातीर 40 वर्सां हांवें तुमकां अरण्यांत भोंवडायलेली. पूण आतां जशें बऱ्यांनी भरलेल्या गाड्या पोदांक तोनाचो चुरो जाता तेच भाशेन हांव तुमकां जमनीर शेवटून तुमचो चुरो करतलो. वेगान धांवता तो पर्यंत पळोवन वचूंक शकचो ना. बळिश्टाचे बळ कित्याकूच उपकारचें ना.
बळवंतांच्यान पर्यंत आपणाकूच सोडूंक जावचें ना. भालेकारांचे बळ विरघळतले. सुरसुरीत धांवतल्यान पळूंक वचूंक जावचें ना. घोडेस्वारान आपणाकूच वांचवूंक जावचें ना. विरां मदले बलिश्ट झुजारी त्या दिसा विंगडे पळोवन वेतले. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत आमचो जबाब. देवाची पर्वा करिनात ती सगळी तुमी चत्राय धरात. देवाची पर्वा करिनात ती सगळी तुमी चत्राय धरात. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुठवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समोर्तीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. देवाची पर्वा करिनात ती सगळी तुमी चत्राय धरात. चोराक देखना फुडें तूं ताचे फाटल्यान धांवताय आनी परतवऱ्या सांगाती दीस काडताय. खोटेपणां ओकूंक मात तोंड उगडताय आनी तुजी जीब पेल्याक फसोवंक जाल्यार सुडसुडीत हालता. जबाब. देवाची पर्वा करिनात ती सगळी तुमी चत्राय धरात. सुस्त बसून तुज्या भावाक तूं कातरताय. तुजेंच आवयच्या पुताचेर बगलाटां घालताय. असली तुजी कर्तुत्वा आनी हांव ओगो रावचो तुजे सारको म्हाका करूंक सोडताय. जबाब. देवाची पर्वा करिनात ती सगळी तुमी चत्राय धरात. देवाची पर्वा करिना ती सगळी तुमी चत्राय धरात. हांव तुमकां सोडचो ना आनी तांकां निवारूंक कोणूच आसचो ना. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. जबाब. देवाची पर्वा करिनात ती सगळी तुमी चत्राय धरात. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण आज तरी देवाचो ताळो तुमी आयकात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 8 ओळी 18 ते 22. आपले भोवतणी लोकांची उरपोस पळोवन जेजून दर्याचे पलतडी वचोंक लायले. तेन्ना एका धर्मशास्त्र्यान लागीं सरोन ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं वयशी थंय हांव तुजे फाटल्यान येतलो. आनी जेजून ताका सांगलें, कोल्यांक डोली आसात आनी वाऱ्या वयल्या सुकण्यांक घरटे आसात, पूण मनशाच्या पुताक आपली तकली तेकोंक खंयच स्वात ना. ताच्या शिसा भितरल्या एकल्यान ताका म्हणलें, पयलीं म्हाका वचोन म्हज्या बापायक मातयेक लावन दी. जेजून ताका सांगलें, तूं म्हजे फाटल्यान ये आनी मेल्यांत तांकां आपल्या मेलेल्यांक मातयेक लावन दी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या भावा भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जो कोण जेजूचो पाटलाव करूंक सोदता ताणें एक मनान आनी एका काळजान संपूर्णतायेन ताचो पाटलाव करूंक जाय. जेजूचो पाटलागदार कशें, ताका सूख सुविधा फावो जावच्यो नात, पूण जेजून चल्लली वाट ताणें भावार्थान आनी विस्वासान मरो पर्यंत शेवट पर्यंत चलूंक गरजेचें. आयच्या शुभ वर्तमानांत
आमकां तेच जेजू उक्ते करता. जो कोण ताचो पाटलाव करूंक सोदता ताका मरो पर्यंत भावार्थाने सांबाळूंक गरजेचें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना जेजून आपल्या शिसांक आपयले, सगळे खुशाल बरीत आपली जाळां पाटी दवरून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. जेजूचें जिवीत पळोवन खुशाल बरीत जाले. पूण जेन्ना जेजूक कश्ट, दूख आनी संकट आयलो, कुर्साचें मरण फावो जालें, तेन्ना सगळे निराशी जावन ताका सोडून गेले. आनी देखूनच जेजू आमकां जोनेकल्याक आपयता आपणाक विस्वाशी रावंक मरो पर्यंत. तर ह्या मिसांत आमी त्याच देण्या पासत मागोया की आमच्या कश्टा दुखांत आनी पिडयेंत आनी वळवळ्यांत आमी आमच्या भावार्थाक घट रावंक, विस्वाशी रावंक आनी निरंतरी जेजूचो पाटलाव करूंक. आमेन. मातीचे भांगार करूं शकताय तूं एकाच माती दोळांचे जिणे भांगार कर पवित्रात्म्या दयाळ बाबा भक्तीपणा किरकोळ ओक्या जिविताचे तुका वक्ता आमची वक्ता तुका वक्ता आमची वक्ता दयाळ बाबा भक्तीपणा किरकोळ ओक्या जिविताचे तुका वक्ता आमची वक्ता तुका वक्ता म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेवं. तेव्हा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुम्ही सोमेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणूं, देव बरो दीस तुमकां. तुझ्या गपान माई आमकां मार्ग दवर. तुझ्या गपान माई आमकां मार्ग दवर. भुरगीं तोनी जाणटी सगलो विस्वास दवरून एका